बोंदेरा आदीं जाताली ती कोमुदात करताले. कोमुदात कोलती आनी नावेली पूण वेगळी वेगळी आसताली. गोलतीची वेगळी आसताली, नावेलीची वेगळी आसताली. आनी तेन्ना फक्त फ्लॅग भायर काडटाले आनी एक आमी फटास म्हणून करताले बांबू स्टिकाची. ती एकामेकाक मारप आहली म्हणजे आमी ते घेवन एक्चुली बाउंड्री जी कोमुदाराची बाउंड्री आसा ती प्रोटेक्ट करताले आमी. म्हणजे आमी दुसऱ्याक एनक्रोच करूंक दिनासले. कोमुदात गोलती आनी गोलती तांकां नावेलीक एनक्रोच करूंक दिनासले. म्हणून ते बावटे घेवन ते हेजेर वयताले ते बावटे वीथ स्टॅक ऑल नेशन बावटे आसताले तेन्ना. आतां ते बंद करून आमी आतां मागीर फुडलें सांगता. आनी ते आमी त्या बाउंड्रीचेर वयताले आनी आमी बाउंड्री गार्ड करता म्हणजे आमचे एल्डरली पिपल तेंच्यान सारकें. In 1983 कोमुदात डिडंट हॅव एनी मनी. तेंचे पयशे नासले म्हणून तेंच्यानी ते बंद करपाचे आसले ते. म्हणून आमचे पियेदादूच असून आमी सगळे एक जाल्यार ठरयलें आमी करुया म्हणून. ते आतां आमी टेक ओवर केलें ती 1983. आनी तेन्ना आमी पयलें अशें म्हणजे बावटे ते काडटालेच आमी आनी तेच्या फाटल्यान आमी एक पयल्याच वर्सा एक सिंगल फ्लोट केलो कॉमन. आनी ते मागीर नेक्स्ट इयर 84 इंटर वॉर्ड कॉम्पिटिशन स्टार्ट केलें. आनी आतां इंटर वॉर्ड कॉम्पिटिशन आसाच, बाकी सगळे फ्लॅग्स बी आसात. पूण आतां बीट शो आनी बाकीचे हे हाय लेवल हें केलां सारकें. म्हणजे जे प्रिपरेशन आतां करता तशें अशें प्रिपरेशन कांय आसनासलें. म्हणजे आमी फक्त एक स्टेज घालताले आनी आमी फंक्शन करताले एक ब्रास बँड हाडून तशें. आतां ब्रास बँड हाडटा ते आमी फ्लॅगा बरोबर भोंवता. आनी मेन बँड आसा ते सारकें म्हणजे सामकें अशें फेमस बी. आतां दीस इयर 7 नोट्स हाडला प्लस सगळे बरे बरे आसात. आनी पीपल फ्रॉम अरावंड गोवा पार्टिसिपेट जाता आनी ते एन्जॉय जाता. आनी आमी ती 10 आमी आतां 4 फ्लोट स्टार्ट करतले आनी सगळे आमचे म्युजीक 10 काबार. आनी एक ते फेस्टिवल नेक्स्ट डे ऑफ बोंदेरा ती नवे हार्वेस्ट फेस्टिवल जाता. मागीर ते आमी कणसां कापता, इगर्जेन मीस आसता आनी ते नवे म्हणून आमी हें करता ऑन द नेक्स्ट डे संडे. टुमोरो वील बी द फिस्ट. आनी ते करून मागीर सगळे एक एक ते घरा व्हरता ते डिस्ट्रिब्यूट करता म्हणजे आपल्या घरान दवरपाक. नाही लोक आमी हांगा येता एन्जॉय जाता पूण वयताना सेफ वयचे. म्हणजे ड्रिंक बी आसता ओपन पूण कितें जाल्यार सेफ वयचे इतलेंच आमी एक मॅसेज तांकां दिता. आनी बरे भशेन एन्जॉय जावचें ना वयचें. Viva Boндера, and here today we are for Boндера 2026. All pumped up. We just finished performing. All floats were amazing. Every ward here puts in equal amount of efforts. The most wonderful floats that you will see is in Diwar. So it is a traditional festival of flags. Bonder meaning a piece of cloth like Bonder, and from that it's a festival of flags that has come up now, continued by the Piedad Youth Association. And it's a lovely festival. Do visit. Maybe next year. Viva Boндера! Viva Boндера!
viva, viva